हांवें म्हणलें तें सस्पेन्स आसा म्हणून, कळ्ळें न्ही. सस्पेन्स हें अजून पर्यंत आसा, कळ्ळें न्ही. असो कोण फेवरेट म्हणून न्ही. कांय लोक जे आपूण पेपरांनी घालीत रावता न्ही की इथं गेलो तिथं गेलो त्याच्या समोर आला हा, अशें कांय ना. हे पेपराचेर आपापली हायप करून जे समाजा भितर वेगळें चित्र निर्माण करता न्ही, ताचेर आमचे पार्टीचे डिसिजनां जायनात. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. उत्तर गोवा जी आसा ती लोकसभेची उमेदवारी जी आसा ती ऑलरेडी जाहीर जाल्ली आसा. दक्षिण गोंया भितर सद्याक चर्चा आसा आनीक सडनली तुमकां दिल्लीक स्पेशली तापोवन व्हेल्ले. हेजे इम्पोर्टन्स कितें आसलें? कित्याक लोकांची चर्चा जाताली की मिनिस्टराक खंयच्यान गेलो. ह्या संदर्भाक तिकेटी संदर्भात कितें आसा चर्चा? ना, वास्तवीक म्हाका दिल्लीक आफोन व्हेलो ती आमची एक इम्पॉर्टंट मिटींग आशिल्ली की निवडणुकीच्या संदर्भान भितर निवडणुकीच्या प्रक्रियेन भितर कशें करप. आनीक आमी ह्या निवडणुकीच्या संदर्भान भितर भारतीय जनता पार्टी गोवा स्टेट म्हणून कन्व्हेनर आनी को कन्व्हेनर, म्हाका एक को कन्व्हेनर म्हणून जबाबदारी दिल्ली आसा. निवडणुकीच्या दरम्यान सगळ्यो कमिटीज फ्रेम करप, सगळे प्रोग्राम्स लावप आनीक सगळ्यांच्यो जबाबदारी मॉनिटर करप आनीक तांकां गायडलायन्स फ्रेम करप आनीक ओवरऑल स्टेजीचें इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी म्हणून प्रचाराचें कार्य आसा, प्रचाराची धुरा आसा ती आमी सांबाळप, अशा पद्दतीचें त्या खातीर व्हेल्लें. सो जी पार्टी तिकेट दिता ती आमकां मान्य जावपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आमचे सजेशन्स आसा ती कितें दिल्ले आसात, पार्टी निर्णय घेतले. महिला रिजर्वेशन कितें अशें जाल्लें आसा, ठाम जाल्लें आसा? अशें मुख्यमंत्र्याच्या म्हणजे फक्त आमी धाडली ती मेल नांवां, म्हणजेच आमचे हे जे आसात जेंट्स आसात तेच धाडलेले, कळ्ळें न्ही. आतां महिलाचो हो विशय आयकूं येता त्या प्रमाणे म्हाका कॉन्फिडेन्शियल हें ना, पूण प्रायम मिनिस्टरान सांगलें की तुमी 4-5 नांवां धाडटात तातूंत भितर महिलांचो आस्पाव कित्याक ना. आमी जेन्ना 33% किंवा 30% महिला रिजर्वेशन म्हणटात तेन्ना तुमचे कडल्यानय 1-2 महिलांची नांवां येवपा जाय आशिल्ले त्या हातूंत भितर, ती आयले ना म्हणून. खबर ना की महिला हो मुख्य माननीय पंतप्रधानाच्या मनान भितर सावथ गोवा महिलांक दिवपाचो आसा काय ना तें. अशी कितें चर्चा जाता की शिक्कामोर्तब जालें आसा आयज पर्यंत की ह्या महिलेक दिवपाचें अशें कितें? ना, तें जालें जर जाय जाल्यार पब्लीक जाता आशिल्लें आनी मुख्यमंत्री सांगता आशिल्लो. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक काय ना, आमची एक सिस्टम आसा, ती कॅन्डिडेट आसा ती दिल्लीच्यान डिक्लेअर जातली सावथ गोंयची. जशी श्रीपाद बाबूचें एनावन्समेंट आसा तो दिल्लीच्यान जाल्लो आसा आनी हांगच्यान दक्षिण गोंयच्यान जातलो जाल्यार पसून तो दिल्लीच्यानच जातलो. मागीर तुमी एक संकेत केल्लो की नॉन पॉलिटिकल जो आसा व्यक्ती आसा तेजें खंय तरी नांव घेतलें अशें. ना, संकेत हांवें तसो नॉन पॉलिटिकल मनीस पॉलिटिकलांक ओडून कशें हाडटले. हांवें म्हणलें तें सस्पेन्स आसा म्हणून, कळ्ळें न्ही. सस्पेन्स हें अजून पर्यंत आसा, कळ्ळें न्ही. असो कोण फेवरेट म्हणून न्ही. कांय लोक जे आपूण पेपरांनी घालीत रावता न्ही की इथं गेलो तिथं गेलो त्याच्या समोर आला हा, अशें कांय ना. हे पेपराचेर आपापली हायप करून जे समाजा भितर वेगळें चित्र निर्माण करता न्ही, ताचेर आमचे पार्टीचे डिसिजनां जायनात. आमचे पार्टीचे डिसिजनां खूब संयमान आनी खूब विचार करून घेतले वतात. त्या पेपर न्यूजाचेर न्ही, कुजबुजांतल्यान आमचो कॅन्डिडेट सिलेक्ट जायना. सो कुजबूज करपी जर कॅन्डिडेट अशेंच आपल्यो अफवा उठयत रावता आनी पत्ता कट केला, गळ्या म्हणजे विश्वासघात केला, म्हाका कळना असले रिपोर्ट्स कित्याक येवपा जाय. कोण कोणाचो विश्वासघात करतलो आनी कोणी कोणाक विश्वासान सांगिल्लें की तुका तिकेट मेळटली आतां विश्वासघात जावपा खातीर. सो स्वताचीच एक हायप करपाची पडटा तेन्नाय बी खंयच्याय तरी आपल्या न्यूजपेपरान नांव येवचें हें बरोबर न्ही. आमच्या पक्षाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अश्यो भानगडी आमी केन्नाच पळयनात. खंयचोच आमचो कॅन्डिडेट आमच्या कल्चरान भितर वाडलेलो मनीस अशा प्रकारचे स्वताहून की खंय तरी दिल्लीक गेलो, कोणा हाका मेळ्ळो ताका मेळ्ळो ताजी तिकेट जाली अशें वाऱ्यार केन्नाच उडयनात. सो आमच्या कल्चरान भितर बसपाक जाय. कोणी जर कॅन्डिडेट आसा जाल्यार आमच्या कल्चरान भितर कितें करपाक जाय हें वेवस्थीत करपाक जाय. विनाकारण आयज पेपरांनी आसा की केसांनी गळा कापला, विश्वासघात केला, अशें केन्नाय कोणाकय सांगिल्लें की तूं जालो कन्फर्म आनी ताजो विश्वासघात केलो, हें बरोबर न्ही. पार्टीचेर हे एक्चुअली आरोप करतात की अशे प्रकारे की पार्टीन तांचे कडच्यान कितें घेतला आनी ताजो विश्वासघात केलो, अशा प्रकारचे न्यूज येवपा जायना. आनी न्यूज स्प्रेड स्वताहून करतात मिडियांनी.
मागीर आमी पळयता भारतीय जनता पक्ष जो आसा तो आमी म्हणटा जो कार्यकर्तो आसा भारतीय जनता पक्षाका खालच्यान वयर काडपाचो प्रयत्न करता अशें कोण तरी भायली आज पक्षांत येता तेंची जबाबदारी दिली जाल्यार लोक तेंकां एक्सेप्ट करतले अशें दिसता तुमकां? भारतीय जनता पार्टी हो शिस्तबद्ध पक्ष आसा आणि आमचे जे आयडियोलॉजीज आसात त्या आयडियोलॉजीज मानपी मनशांकच आमी वयर काडटात. ताजे कडच्यान कितें संपत्ती आसा हें न्ही, एक म्हणजे विनेबिलिटी क्रायटेरिया आसतली, ताची पॉप्युलॅरिटी आसतली, पक्षा खातीर ताचें काम आसतलें, ताची शिस्त आसतली. आज तो पर्यंत ताणें सगळे कार्यकर्त्यांक घेवन वचपाची कार्यक्षमता दाखोवपाची संघटनात्मक कार्य कितें केलां हाचेर सगळें अवलंबून आसा. खंयच्या पेपरांतल्या कुजबुजांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचे तिकेट ही वचना काय न्ही हें परत समजुपाक जाय. गोंयांत कितलेशे लिडर आसा अशें आसतलें तुमकां दिल्लीक आपोवन गेले आनी खंय तरी एक चर्चा जाताली की सुभाष फर्नांडिसाची मोठी कोण तरी जबाबदारी आसा ती दिवपाची आसा. मोठी जबाबदारी निश्चितपणान येतली. गांव चलो अभियानाचो संपूर्ण प्रदेशां भितर गांव चलो अभियान चल्लें, ताचो हांव कन्वेनर आशिल्लो आनी म्हजे कडेन बाकीचे 5 को कन्वेनर आशिल्ली. ही आमच्या पक्षाची पयली फेरी आशिल्ली एक्चुअली कॅम्पेन. सो त्या कॅम्पेनाच्या दरम्यान आमी सगळे गांवांत भितर आशिल्ले NGOज आसतले, गांवांत भितर फ्रिडम फायटर आसतले, गांवचे यूथ आसतले, महिला आसतले, सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतले, ह्या सगळ्या स्तरांतल्या लोकांच्या घरा कडेन आनी संघटने कडेन आमी पावले. खूब मोठी झेप घेतली आमी त्या वेळारच. अजून बाकीचे पक्ष आपले कार्य सुरू करचे पयलीं गांव चलो अभियानांतल्यान आमी खूब मुखार गेले. दुसरी फेज आसा ती एक्चुअल आतां तिकीट जावं ही प्रक्रिया आसा की आतां आमकां अनेक अभियानां राबोवपाची आसात. हे अभियानां राबोवपाची जबाबदार मनशा कडेन ती दितात. म्हणून दिल्लीन म्हाका एक को कन्वेनर ह्या इलेक्शन कॅम्पेन समितीचो को कन्वेनर म्हणून म्हाका अपॉयंट केला. मागीर कितले अशें मार्जीन आसतलें ह्या फावटी उमेदवार निवडून? म्हाका दिसता की आमी नॉर्थ गोंयांत तर लाखाच्या वयर वतलेच, पूण हांगा सावथ गोंयान हांव निश्चितपणान सांगूं शकता की 50,000च्यानी वयर मार्जीन आमी घेवपाचें, कारण त्या रितीन आमचें संघटनात्मक कार्य जाल्लें आसा. संघटनेचे आमच्या प्रदेशाचे अध्यक्ष आमचे सदानंदभाई तानावडे तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री हांच्या नेतृत्वा खाली जी कितें अभियानां जाल्लीं आसत ती गोंयान खऱ्या अर्थान पूर्णपणे राबयली गेली वतात. आनी आमचे कार्यकर्ते खूब उत्साहान आसात की प्रत्येक कार्यकर्त्या मदीं एक चेतना संचारलेली आसा आनी सगळ्यांनीच म्हणजे एक डिटर्मिनेशन एक हें केल्लें आसा की ह्या फावटी दक्षिण गोंयचोय सीट, उत्तर गोंयचे तो आमचो आसाच, दक्षिण गोंयचोय सीट मोठ्या फरकान जिखतले.